हे फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल. आणि हांव वयता बाजरा. सो बाजरा वयता आसतना हिंग आमगे गॉगल एरिया आहा चोय हांवें म्हळ्ळें बेश्टें तुमकां शूट करून दाखयतो मो कित्याक हिंग न्हू आतांच चोय जायतीं कॅफेज बी आहाय. सो हिंग आतां आहा लापिनोज पिझ्झा, सेवंथ हेवन, हिचो हिंग टाटूज येता, न्यू ओपन जाता. सो कोणूय गॉगल एरिया बी रावताय जाल्यार चाव पिवपा येवपा जात चोय हिंगा. सो हांवें म्हळें तुमकांय बी शूट करून दाखयतलें आनी सांगतो म्हळें की थिंग न्यू कॅफे जस्ट रिसंटली 2-4 दीस जाले ओपन जालीश म्हूण. ओके, आनी म्हाका हॅपीनेस जालें आमकां हाडून हाय फ्रेंड्स, आमी येयल्याय चिकन बी घेवपाक. ओके, चिकन घेतलें दाखयता तुमकां. मुखार बाजार आमी गेलो, माणगांव बाजार. डॉगी आयज आनी शी बी आहेत डॉग्स. आनी मागीर न्हू फ्रेंड्स आमी चिकन घेवन भायर सरतालीं आनी मागीर थिंग हांवें चोयली टर्की. सो हांवें म्हणलें तुमकां शूट करून दाखयतो म्हळें. एक चोय कोंबी आहा, सुणी न्हिदोन आहाय आनी बरी दिसताली क्यूट. सो आमगेलें चिकन बी घेवन भायर सरलीं आनी घारा वचपा म्हूण भायर सरलीं न्हू. सो बरें दिसोलें म्हाका हें चोयन. हांवें मागीर एक फोटोय काडलो तेजो आनी मातशें इल्लें तुमकांय शूट करून दाखयलें. आनी मागीर हांव हिंग सांगता तुमकां तें टर्की खबरूय सांगतालें. बट मागीर हांवें चड आवाज येसर गाडये येता म्हूण हांवें तो म्युटार घायलो आनी म्हळें वॉयस ओवरू घालून तुमकां सांगतो म्हळें. सो हिंग आमी चिकन बी घेयलें आनी आमी मागीर भायर सरलीं वचपा. मागीर आयलें रवींद्र भवना कडेन मातशें तुमकां दाखयतो म्हळें. आनी काडोक जालोलो, पावसा जालोलें. बट मागीर मुखाम आमी सोंसड्या पावत म्हळ्यार आमी पावस लागलो. आनी आतां आमी घेवपा रावलें वेजिटेबल आनी DIY आहा थंय. हिंगा वेजिटेबल घेता. Hi my YouTube family, welcome to my channel Vanessa Govan Vlogs. सगळीं कशी हांव बरी आहाय न्हू. सगळीं तुमी बरी आहाय मुगो, आमी बी बरी आहाय. आनी गूड इवनिंग आतां. आनी आतां हांव व्हिडिओ स्टार्ट करता म्हळ्यार मॉर्निंग आयिल्ले क्लिप्स घायल्ले तुमी चोयला आसतलें. सकाळ न्हिदेशें मातशें बाजरांत गेलोलें, जस्ट रोखडें वचोन येयलें थोडेंशें कितें घेवन. आनी मागीर आनी हांवें व्लॉगू करून नासलोलो, मातशें बिजी उरलें. आनी क्लास बी जाता आतां म्हळ्यार क्लास काबार जालें. सो आतां म्हळ्यार आतां व्हिडिओ स्टार्ट करुया. आनी आतां वयता किचनार रांदपाक कित्याक म्हाका फास्ट कितें रांदपा जाय. सो हांवें चिंतिल्लें म्हाका रूच येयली अशें करून करपा दिसोलें म्हाका गार्लीक ब्रेड. पयर करपा आसलोलें मागीर करूं ना. सो आतां हांव कोतां गार्लीक ब्रेड आनी कोतां हांव चिकन. सकाळ चिकन हाडलें न्हू. सो हांवें म्हणलें कितें गार्लीक ब्रेड आनी चिकन करुया. लायक चिकन हांव कितें कोतां अशें करून लायक हरियाली कबाब कोताय चोय तेशें कोन्न टायप. और यू कॅन से कबाब कोता, चिकनाक कबाब कोता. ओके, सो वील गो इन द किचन. लेट्स गेट लुक एट द इंग्रेडियंट्स एंड लेट्स गेट स्टार्टेड. ओके, सो किचना या आनी मागीर थोडेशें तुमकां हांव इंग्रेडियंट्स सगळें दाखयता जे कितें लागताय ते. जस्ट मोको आहा ते सिंपल फास्ट क्वीक मोको आहाय तेच इंग्रेडियंट्सान हांव कोतां. ओके, लायक तुमी आनी कितें घाताय बी जाल्यार म्हाका सांगाय. बिकॉज हांव मोको आहा तशें करून माय वे हांव तुमकोडे शेअर कोतां. ओके, सो हांवें म्हळें आज तें करून काडया. सो करुया चिकन फ्राय. आज सिंपल डिनर अशें करून कोता हांव आज डिनर आमकां. ओके, तशें करून आनी फास्ट कोता क्वीक. ओके, सो लेट्स गेट स्टार्टेड. या चल. ओके, सो फ्रेंड्स हांव दाखयता चिकनाक कितें लागत तें. सो चिकना लागत तेंचो चिकन आनी ब्रेस्ट. ओके, हाफ kg आनी अशें करून पिसीस केले, क्यूब पिसीस केले. तुमकां व्हडले धाकटे तुमकां करपा जाता. ओके, पिसीस. आनी मागीर म्हाका एक पेस्ट करून घेवपा जाय. सो हिंग घेयलें हांवें कोरिएंडर लिव्स. ओके, हाफ असो आनी तेज्या हाफ मागीर मिंट अशें करून. ओके, आनी घेयलें 4 ग्रीन चिलीज. ओके, हे हांव तिनूय न्हू पेस्ट करून घेतलें. तुमकां जाय जाल्यार लेमनूय यूज करूंक जाता, बट हांव लेमन आनी घायना बिकॉज हांव घातलें कर्ड. ओके, सॉल्ट, हे आहा जिंजर गार्लिका पेस्ट, पेपर पावडर आनी इल्लीशी शुगर. ओके, सो फर्स्ट आतां हांव चिकना मॅरिनेट करपा जाय. सो ताका पयलीं हांव सॉल्ट लायन घेता. ओके, सॉल्ट एज पर युअर टेस्ट. तुमकां टेस्टा प्रमाणे सॉल्ट एड कराय, ताका लायाय. आनी तुमकां हांवें सांगिलां लेमनूय जाय जाल्यार चिकना लायन घेवपा जाता लेमन. ओके, लेमन आनी जिंजर गार्लिक पेस्ट लायता. सो 1 स्पून ऑफ जिंजर गार्लिका पेस्ट. सो हे लायता आनी हांव
मिक्स करून घेता तेका. ओके, पहिले लायता आणि बाय द टाइम हांव तो पेस्ट करून घेता. ओके, हे मॅरिनेट आता हे तिनूय पेस्ट करून घेता. सो हे घाता जारा, मिंट घाता आणि चिलीजूय बी घाता. चिलीज तुमगे टेस्टा प्रमाण तुम घालूं जाता. ओके, स्पायसीनसा प्रमाणे हांवें 4 घायले. ओके, आणि ताका फायन वांटून घेता. इल्लेशें उदक ऍड कोता आणि वांटून घेता. सो इल्लेशें उदक ऍड कोता आणि हें वांटून घेता. सो फ्रेंड्स, आपलो पेस्ट जालो रेडी. ओके, सो आतां हो पेस्ट हांव घाता इंतू. ओके, इंतू घाता, ऍड कोता जस्ट 1/4 टीस्पून ऑफ पेपर पावडर. ऍड कोता जस्ट एक पिंच ऑफ शुगर आणि ऍड कोता 2 स्पून ऑफ कर्ड. सो हांचो 2 टेबल स्पून ऑफ कर्ड ऍड कोता. ओके, आतां तेका मिक्स करून घेता आणि तेका मागीर मॅरिनेट करता फॉर हाफ एन आवर. ओके, सो हेंचें मॅरिनेशन जालें रेडी. ओके, आणि आता 30 मिनट्स हांव दवरून मागीर कुतोलें. ओके, सो मागीर मेळटा तुमकां. ओके, सो फ्रेंड्स, हांवें तुमकां सांगलां गार्लीक ब्रेड करतून. ओके, सो चीज गार्लीक ब्रेड. सो हिंगा हा चीज हांवें हो चीज घेयला, पिझ्झा चीज. ओके, तो हांव म्हाका स्क्रेप करून घेतलो. ओके, आनी लागतो म्हाका ऑरेगॅनो, चिली फ्लेक्स, 2 टेबल स्पून बटर घेयला. हांवें चड घेयना अशें करून. ओके, आनी गार्लीक चॉप करून घेयला. सो हांव गार्लीक इंत घालून तेका पयलीं भाजून घेतलें, दाखयता तुमकां. ओके, सो चोय बटर हांव बरो पयलो मेल्ट करून घेता. ओके, आनी न्हू फ्रेंड्स, हांवें चोय बटर मेल्ट केलो आनी मागीर हांवें घायला गार्लीक पीसीस. तुमकां जाय जाल्यार ग्रेटेड गार्लिकूय बी घालपा जाता. ओके, आनी हांवें मातशें अशें करून तेका अशें करून भाजून घेता. मीन्स बटरान जस्ट अशें करून. तुमकां जाय जाल्यार तेका ऑयलीनूय बी अशें करून हें करूंक जाता, कित्याक म्हाका तें मातशें सॉफ्ट करूंक जाय आनी बटरान गार्लीक बॉल लागत न्हू. सो हांवें म्हळें अशें करून कोतोलें आनी मागीर म्हाका तें काडून न्हू मागीर अशें करून मातशें मॅश करपा जाय. ओके, सो मागीर तें आतां थंय जालें आनी बरें करून जाल उपरांत मागीर तें हांव आतां काडून घेतलें. एक 2-3 मिनट अशें करून मातशें तेका कूक करून. आनी चोय फ्रेंड्स, आमगे गार्लीक तितून बटरान बरें अशें करून फ्राय जालें न्हू अशें करून. आनी हांवें तें अशें करून हिंग बोलां काडलां. तुमकां अशें करून मडलर आहा कित्या न्हू अशें करून घेवन हें करूंक जाता. ओके, सो आतां न्हू हें म्हाका मॅश अशें करून घेवपा जाय बरें करून. ओके, बारीक अशें करून म्हणजे बरें बटरान तें मातशें मेल्ट जावपा जाय. आनी तेका लागून हांवें मागीर अशें करून गार्लीक अशें करून स्पुनान हें केलें, बट मागीर मुगे बरें जावूं ना स्पुनान. सो हांवें मागीर घेयलें एक चपाटी हें कोताय चोय रोल अपीन तो घेयलो आनी तेज्यान करपा लागलो. आनी मागीर बरें जालें मुगेलें अशें करून चोय बरें मातशी जालें. सो हांवें मागीर आतां चिंतिलें जालें डन. सो मागीर एड केलो मुगे हो मेल्टेड बटर तितू. तुमकां तो बटर अशें करून मेल्ट करूं नाका जाल्यार रूम टेम्परेचर बटरूय बी घेवन तुमच्यान न्हू अशें करून इंत हें घालपा जाता. ओके, हांवें डायरेक्टली बटर अशें करून घायलो आनी अशें करून मू केलें हांवें. सो मुगे अशें करून बरें करून हें मिक्स जालें आनी बरें करून मिक्सचर रेडी जालो. मागीर हांवें एड केलें चिली फ्लेक्स इंतू. सो 1 टेबल स्पून ऑफ चिली फ्लेक्स एड केलो आनी मागीर मातशें मिक्स केलें तेका. मागीर हांवें म्हळें आमगे ऑरेगॅनो आहा चोय 1 टेबल स्पून. सो 1 टेबल स्पून ऑरेगॅनो एड केलो तितू आनी आतां बरें करून तें मिक्सचर रेडी कर. सो अशें करून तुम न्हू जायतें करून बी देखून फ्रिजीन दवरूंक जाता. मागीर तुम केन्ना यूज करपा जाता अशें करून ब्रेडा बी लावपा. ओके, सो हो जालो बटर गार्लीक हें जालो. ओके, मिक्सचर आनी अशें करून मिक्सचर रेडी करून मागीर आतां हांवें चिंतिल्लें आतां ब्रेडाचेर लावपाचें न्ही. सो बरें तेका बरें आनी हें मातशें बरें मिक्स केलें आनी आतां मुगेलो मिक्सचर जालो रेडी. चोय अशें करून बरें तेका मिक्स करून ग्रेटेड देखून घालूंक जाता. ग्रेटेड घाल जा आनी बरें जातलें. सो हें आनी प्रोसिजर लॉंग जावपा म्हणजे शॉर्टकट जातलें अशें करून सोमतें डायरेक्ट करूंक मेळटलें. सो फ्रेंड्स, हेचोय आमगेलें मॅरिनेट जाला. सो हांवें हेचोय हिंगा एक पॅन दवरल्या आनी तेजी हांव एड कोता ऑयल. ओके, कसलें ऑयल घालपा जाता तुमी.
आनी आतां ते पीसीस हांव तेजे घालता आनी तुमकां सांगलेला तुमकां स्क्यूवर्साचे बी देखून घालूंक जाता ओके बट हांव जस्ट अशें करून ताका घालून घेता आनी भाजून घेता आणि बरें ते मागीर भाजून घेवपाचें ओके मागीर उठचे पीसीस मागीर आनी भाजयता ओके सो बरें गोल्डन ब्रावन जावपर्यंत ताका भाजून घेता एक सायडीन आनी चोय फ्रेंड्स हांवें ब्रेड रेडी केला आमगे हें बटरा मिक्सचर गार्लीक मिक्सचर रेडी जाला आनी चोय मुगे सायड्यान बरें म्हाका ग्रेट करून दिला चीज ओके सो आतां तेका आमी अप्लाय करूया ओके सो अशें करून घालया आनी अशें करून तेजी तेका लायन घेया बरें करून जाय तितून तुमी अशें करून लायन घेवपाचें आनी मागीर एक हँडफूल ऑफ चीज तेजेर घालपाचें ओके चीज तुमकां नाका जा बेश्टें देखून अशें करून कोरून घेवपाक जाता ओके बरें करून ताका चीज घालून घेवपाचें तुमकां तो बटरा अशें करून गार्लिका मिक्सचर अशें करून मातशें चोडूं जाय जाल्यार तेंय बी तुमच्यान घालूंक जाता अशें करून ओके तें बरें अशें करून लायन घेवपाचें आनी मागीर ओके बरें करून अशें करून करपाचें पयलीं हांव हें सगळ्यां लायन घेता मागीर दाखयता तुमकां सो चल फ्रेंड्स सगळें अशें करून घायला आनी देखून चीज घालूंक जाता ओके हांवें थोडो अशें करून घायला आमकां जाय चोय तितलो घालूंक जाता तुमकां जाय जाल्यार अशें करून भरपूर घालपाक जाता ओके सो हे आमकां न्हू चोडूय चीज हांव घायना भुरग्यां मातशें आनी चड घातलें जाय जाल्यार तांकां ओके आनी ओके आनी आतां आमी ताका अशें करून तवाचेर ताका करून घेया फ्राय करून घेया ओके ओके फ्रेंड हांवें चोय दवरल्या तवो आनी हांव न्हू आमगे ब्रेड स्लायसीस न्हू हेजे अशें करून घालता सो आमी दोगांयकू हिंग दवरया आनी ताका न्हू अशें करून लीड लायता जस्ट ओके आनी लो फ्लेमीचेर ताका मातशें ताका हें करून घेया खूब करून घेया सो टील हें मेल्ट जावपर्यंत अशें करून चीज मागीर मेल्ट जाता न्हू तें ओके ताका लागून ओके तुमकां जाय जाल्यार न्हू इंच भितर इल्लेशें अशें करून उदो कटोरी उदक घालूंक जाता बट हांव तें आनी घायना जस्ट डायरेक्ट अशें करून घेता ओके आनी तुमकां इवन जाय जाल्यार एअर फ्रायराक घालूंक जाता ऑर ऑल्सो आवना करपाक जाता ओके हांव अशें करून करता सो हें आतां म्हणजे 2-3 मिनटां बरें जावपाक आनी मागीर दाखयता आनी चोय हांवें फ्रेंड्स आतां ताका टर्न करून घेता आनी म्हाका तें ग्रील पॅना अशें करून बरें माप येताय तें बरें दिसताय ओके ताका सगळ्याक टर्न करून घेता ताका बरें करून फ्राय करून घेता अशें गोल्डन ब्रावन जावपर्यंत दुसऱ्या सायडीन ओके स्क्यूवर्साकूय घायल्यार बरें जाता अशें करून स्क्यूवर्साक घालपाक जाय न्हू आनी ताका हें करूंक जाय आज स्क्यूवर्साक घालूं ना आतां ओके आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमकां बटर एड करपाक जाता उरल्यार मातशें लावपाक जाता हांवें आज ऑयलीनू फ्राय केला आमचें ओके सो दोन्ही आटी बरें फ्राय करता मागीर दाखयता सो फ्रेंड्स एक 3-4 मिनट्स जाले आनी चोय हांव अशें करून ओपन करता आनी चोय आनी आमगेले रेडी जालो सो चीज मेल्ट जालो ओके सो आतां हांव ताका काण घेता ओके
आनी आतां घाता आनी दोन. ओके आनी दोन करून दवरता आनी ताकाय बी कोण घेता. ओके दाखया आनी 3-4 मिनट्स ताका जायन दितलो. आनी हेचोय आमगेलें चिकन रेडी जालें चिकनूय बी. सो ताकाय हांव आतां काण घेता. दोनी हातीन बरें गोल्डन ब्रावन जाला. ओके सो ताकाय काण घेता. आनीचोय फ्रेंड्स हांवें आमगेलो सेकंड बॅची गायला. म्हाका न्हू स्क्युवर्स नाय म्हूण हांवें स्क्युवर्सां गायल ना. ओके सो तुमकां जाय जाल्यार स्क्युवर्सां घालपा जाता. फ्राय जाता आनी ही कोण काटा मागीर दाखयत तुमकां. आनी चय फ्रेंड्स आमगेले चीज गार्लिक ब्रेड आनी आमगेले कबाब इज रेडी. चय प्लेटींग केलें बरें कांद्या स्लायसी टोमॅटोज बी घाल आनी वेरी टेस्टी जाला. सो तुमी बी ट्राय कराय. ओके तुमच्यान हांवें सांगिलां स्क्युवर्सां बी घालून करूं जाता. म्हाका सद्या स्क्युवर्स नाय म्हूण ताका लागून हांवें ग्रील केला. ओके लवली जाला. चीज बरो मेल्ट जाला. तुमच्यान आनी चीज घालपा जाता बरें अशें करून. ओके हांवें सो दिसतू गायला आमकां. ओके चड चीज लायक जायना न्हू तांकां बट बाबा घातो हांव अशें करून जाय जाल्यार आनी भरपूर चीज आनी वेरी डिलिशियस. सो आमगेले चीज गार्लिक एंड आमगेले कबाब आर रेडी टू ईट. ओके सो फ्रेंड्स आतां मुगेले कोण जालें आनी ब्रेड गार्लिक ब्रेड आनी हें जालें कितें चिकन. ओके सो तें जालें. सो हांवें म्हळ्यार आतां व्हिडिओ पयलीं एंड करुया बिकॉज न्हू मागीर आमगे टीव्ही बी ऑन जाता आनी मागीर आवाज येता. सो हांवें म्हळ्यार फटाफट पयलें केलें आनी म्हळ्यार पयलें व्हिडिओ एंड करुया म्हूण. ओके सो फर्स्ट हांव घेता शाउट आउट्स. सो फर्स्ट शाउट आउट निका न्यून्स, सिल्विया फाल्काओ, इमॅक्युलेट फर्नांडीस, डॉल्सी, एन्जॉय युअर लाइफ प्रेजेंट लाइफ तृप्ती. सो आनी अनिशा ट्रवासो, गोवन गर्ल सुप्रिया, ओफेलिया डायस, अलेक्जेंड्रा फर्नांडीस, क्रिस्टीन, वेल्सी डिसिल्वा, रोशेल मास्करेनस, लीना लोबो, लूसी शेर्जी, बजिलिया परेरा, डॉक्टर मरियन सल्दाना, Avina Fernandez, Marciana Lucas, Life Story by Goan Girl Blaze, Catherine Cordo, American Opticare, Larina Martins, Sandra Fernandez, Avelia Fernandez, Alistair de Arons, Alina Pereira, Dory Cardozo, Antoinette Gomes, Irene Rodriguez, Ravina Rato, and Florence. सो ही न्हू आहलो मुगे कालच्या व्लॉगाक कोण कमेंट केलें ती नांव आसूं चड आहलोली म्हूण म्हळ्यार फास्ट फास्ट होली नांव घेतले. सो तुमकां सगळ्यांक न्हू बिग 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 थँक्यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट. तुमी इतू टायम काड मुगे व्हिडिओचो ते ऑन टॉप कमेंट करताय. सो दॅट रियली मिन्स अ लॉट. ओके सो ही आहलो मुगे खंयची हांवें तृप्तीगे बाबागे नेम सेरेमनी हेम गेल्ली चोय ते व्लॉगाक कमेंट केल्ली. सो ती जायती आहलोली नांवां. सो हांवें म्हळ्यार फटाफट नांव घेतो म्हूण. ओके सो आनी कांय म्हणना. सो फट क्विक नांव घे आनी तुमकां सगळ्यांक बिग थँक्यू. ओके तुमी तू म्हाका सपोर्ट करताय तू मोग दिताय. सो सदां अशेंकू म्हाका सपोर्ट आनी मोग दियाय. ओके आनी फ्रेंड्स आजू कोणे सब्सक्राइब केलना न्हू प्लीज डू सब्सक्राइब टू माय चॅनल. सो सगळ्यांकू हा सब्सक्राइब बटन क्लिक कराय आनी मुगे चॅनला सपोर्ट कराय आनी डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आयकॉन टू गेट नोटिफाईड. ओके फ्रेंड्स आनी तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली को शेअर कराय आनी तुम कसली मुगे रेसिपी बी फॉलो केल जाल्यार म्हाका इंस्टाग्रामाचे फोटो काड सेंड कराय. डू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम. ओके हांव मुगे व्हिडिओचे घातले. ओके मुगे नांव घेन आनी आज तो कोणा गेली बर्थडे हाज अ हॅपी बर्थडे टू यू. मे गॉड ब्लेस यू. मे ऑल योर ड्रीम कम ट्रू. दिस इज फ्रॉम वेनिसिया गोवन व्लॉग्स. आनी हो तो व्हिडिओ तुमकां तो लायक जालो जाल्यार लायक कराय. लायक करपा इसरो नाकाय. ओके गिव इट अ बिग थम्स अप फॉर दिस व्हिडिओ ऑफ मायन. कित्याक तुमकां तो लायक कोनाय जाल्यार म्हाका कशें कळटलें मुगे व्हिडिओ तुमकां लायक जालो म्हणून ताका लागून. ओके आनी कांय ना हा जे सिंपल अशें करून डिनराचो हांवें कितें करता तोच शेअर केला बिकॉज मॉर्निंग आनी कांय शेअर करूं ना मातशें बिजी उरलें आनी मातशें बाजरां बी गेलें तें कितें तुमकां शूट करून म्हणजे गायलें व्लॉगा.
आनी आज कांय नाहलो सिंपल व्लॉग मुगेलो जस्ट रेसिपी ओके तुमकां सगळ्यांक थँक्यू तुमी मोग दिला मुगे कालचे व्लॉगा बी सो आय रियली दॅट मीन्स अ लॉट जायते जाण तुमी आनी मुगे न्यू जायते सबस्क्रायबर्स बी जाले कालचे व्लॉगा सो तुमकां सगळ्यांक वेलकम टू माय चॅनल ओके आनी थँक्यू वन्स अगेन सगळ्यांक तुमकां ओके आनी कोणे मुगेली रायसा बी रेसिपी बी चोयल ना जाल्यार न्हू मुगे बंट गार्लिक रायस असो मुगे व्लॉगाचेर चोय चॅनलाचेर आहा ओके आनी कांय ना आनी तुमकां कसली रेसिपी बी जाय जाल्यार म्हाका कमेंट डावन करून सांगाय न्ही आय वील शेअर इट ऑन माय व्हिडिओ ओके आनी न्हू आयची रेसिपी तुमकां ही मुगे स्टायल जे हांवें केली ती गार्लिक ब्रेड बी आनी एज वेल चिकनूय बी ओके सो माय स्टायल कितें बी घालूंक बी जाल्लें तुमी कितें घाताय जाल्यार म्हाका कमेंट डावन करून सांगाय कित्याक म्हाका न्हू चड तें ऑयली बी करूं नाका सो हांवें माय वे केल्या अशें करून कित्याक गार्लिक बी अशें करून थोडे जाण ऑयली बी अशें करून भाजताय बी तशें करून सो आय जस्ट वॉन्ट टू डू इट माय वे ओके सो तुमी सांगाय म्हाका मुगे रेसिपी तुमकां कशी लागल ती ओके आनी कांय ना ट्राय कोराय बी आनी मागीर म्हाका कमेंट करून सांगाय कशी लागल ती जस्ट कबाब न्हू डायरेक्टली देखून अशें करून फ्राय करपा जाता एअर फ्राय करूंक जाता ऑर स्क्युअर्सान करपा जाता सो एनी वे तुमी करपा जाता ओके सो इट इज अप टू यू ऑल अशें करून आनी जालें आनी कांय ना बरें जाता टेस्टी जाता आनी तुमी बी ट्राय कराय ओके मुगे रेसिपीज आनी आतां व्हिडिओ एंड कोता सो तुमकां हो मुगे व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार लायक कराय शेअर कराय मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय म्हाका सपोर्ट कराय मोग दियाय ओके गायज सो व्हिडिओ एंड कोता सी ऑल गायज इन द नेक्स्ट व्लॉग टिल देन टाटा बाय बाय देव बरें करूं मोग आसूं एंड कीप स्मायलिंग